टोटल 4 कॉलां येयल्ली असली. एक कॉल ते मागरान ते घराचेर पडलेले झाड ते आम्ही क्लियर केले. तसेच आम्ही बायणां येयले. बायणां आम्ही 2 कॉलां केली माडाची, ती क्लियर केली. घरारूच पडलेले. माडूच पडलेले, घरार पडलेले ते क्लियर केले आम्ही. आता आनी एक पेंडींग उरला ते आता आम्ही थंय वयता कट करपाक. फायर ब्रिगेडीक फायर ब्रिगेडीक तेंगेले जे फायर ब्रिगेडीचे मनशां ते काम करतात तांकां हांव देव बरें करता. ते आमचे एक कॉलाकूय ते येयले हिंगा हेल्पा पावले. आखे आमचे हिंगाय पडलेले आमचे बायणां थिंगाय ते झाड पडले तेंय कात करून सगळे करून ते येयले. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की ते एक कॉला आमचे येयली. फर्स्ट पावस येयलो. फर्स्ट पावसान 6:30 वार जालें. वार जातकूच हांव बायणां रावत न्ही 9 नंबर वार्डान 4 कडेन माड पडले. हो तिसरो ते फायर ब्रिगेड येयले तेमी कातरले. एक 2 कडेन तेमी कातरला. हो तिसरो आनीक कडेन आहा तो वायराचे आहा तोय कातरतले. तशेंच वास्कोन जात कडेन ड्रायव्हर हिल मांगरान आनी शांतीनगर थिंगाय जात कडेन झाड बी पडलेली आहाय. ते सगळे आमी हें करतले आयज क्लियर करतले. तशेंच हांव मागता लोकांक मागता की तुमचे घराचेर कितें माड बी आहा कितें डेंजरस कितें आहा झाडां माड आमचे कडेन म्युनिसिपालिटी ट्री कटर आहा. आमी तेजे तुमकां ते कातरून दितले पूण तुमची ती परमिशन हाडचें आमकां. डेंजरस कितें आहा जाल्यार आमी कातरता. की तेमीन पॅनीक जावची न्ही कितें आहा ते आमी सुटाय करुया. पॅनीक जावची न्ही हे फर्स्ट वारो जालो आनी तुमी पॅनीक जावपाक गरज ना की आमी म्युनिसिपालिटी तुमची हेल्पाक आहाच. Oh